Saligao MLA Kedar Naik distributed fertilizers to farmers in Keri, reaffirming his commitment to strengthening local agriculture and empowering farming community. शेतकऱ्यांनी ऑलरेडी शेता लावपाक सुरवात केलेली आणि टायमार शेत त्यांच्या शेताक खत मेळप हें इम्पॉर्टंट. सो आयज आमी जितले आसा तितले 100% शेतकार गिरी गांवचे तांकां आयज आमी शेत वांटप करतले. हेज्या फुडें आमी सांगोळडा गांवांत वाडटले आनी निल्ला आनी मी पिलेन रेस मोगितान पिलेन आमी एक कडेन वाडटा कित्याक रेस मोगितान व्हडले शेतकार ना. सो एक मदत आमचे कडल्यान शेतकार भावांक लागून जेन्ना तांकां अन्नदाता म्हणटा तेन्ना आमचें कर्तव्य की आमी सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव तशेंच आमचें सरकार म्हणून तांकां आमी सपोर्ट करपाचें हें आमचें कर्तव्य अशें हांव मानता. आनी ताका लागून आमी एक स्किमूय तांकां हें केलेली आसा की सही गांवा भितर एवरी विलेजीन जो सगळ्याकून चड शेतकार शेती करतलो पीक काडटलो ताका आमी प्रायजाय दवरल्या. हें एक आमचें इंटेंशन आसा की शेतकार तांकां आमी एनकरेज करचें आनी शेतां पडीत दवरची न्ही आनी सगळ्यांनी फुडें सरून आपली शेतां लावची आनी बरे तरेन शेतां लावची म्हणून हांवें आनिकूय तांकां सांगलेलें आसा की ज्या शेतकार भावां कडेन कितें मदत तांकां फायनान्शियल लागतली शेत लावपाक लागून जाल्यार ती आमी करपाक रेडी आसा म्हणून.